3 डिसेंबर हो प्रत्येक गोंयकाराक जो क्रिस्तांव आसो हिंदू आसो वा मुसलमान आसो हाका व्हड आपुरबायेचो दीस जावन आसा जो प्रत्येक गोंयकार जो गोंयांत रावता वा आमच्या देशांतल्या दुसऱ्या स्टेटीन रावता वा जगांतल्या खंयच्याच एरियान जो रावता ताका हो चडान आपुरबायेचो दीस आसा कित्याक आजच्या दिसाक आमी सेंट फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त मनयता। ह्या दिसाचो म्हत्व आमच्या गोंयकाराक ते खंयच्याच कास्ट क्रीड वा रिलिजनाचे आसूं काळजान आनी मनान रिगिल्लो आसा आनी हो भावार्थ जो आमच्या गोंयकारा मदीं आसा तो कितले प्रयत्न केले तोडपाक हे प्रयत्न केन्नाच सफल जावपा ना आनी हो जो सेंट फ्रांसीस झेवियराचो मोग आनी जे वर्शीप जो आसा हो वाडत वयतलो इतली आमकां खात्री आसा। आज जेन्ना आमी ह्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचो फेस्त मनयतात आमी मानतात की सेंट फ्रांसीस झेवियर आमच्या गोंयकारांकूच न्ही पूण आमचें गोंय राखून येयल्लें आसा आनी आजच्या दिसा आमी सेंट फ्रांसीस झेवियरा थंय मागता की हेच भाशेन आमचें गोंय सांबाळूंक आमचें गोंय राखून आनी आमच्या गोंयकारांकूय राखचें अशें म्हणून आमी ताचे कडेन मागता। आजच्या दिसा हांव आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक आनी जे गोंयान वा परदेसान आसा तांकां सगल्यांक उनोनीत फेस्ताची परबी दिता आनी मागता की सेंट फ्रांसीस झेवियरान तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक बेसांव घालचें आनी सदांच राखून दवरचें। देव बरें करूं। हॅपी फिस्ट ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर।